करू शकता तुमका पावडर वापरलो बरो जालो जाल्यार आनी कितें केलें ते हिरोकूय जाय जाल्यार पेनल्टी आसा 10 लाख पर्यंत आनी तुमचे टीव्हीचेर दाखयलें जाल्यार न्यूज पेपराचेर दाखयलें ही क्रीम वापरल्यार हें जाता जाल्यार आनी कितें तुमचें जी फॉल्टी एडवर्टिजमेंट आसा लोकांक पिशे करता तेजेर जाल्यार आमी फायन घालतात कंज्युमर फोरम कोर्ट हो प्रोग्राम आसा बेजिकली तुमचे ग्रिवन्स कितें आहा तुमकां दिसता तर न्हू तुमी आमच्या ऑफिसान म्हापसा ऑफिसान सांगले येता सिव्हिल सप्लाय आनी कंज्युमर हे म्हणटा ते ह्या एरियान म्हणजे लोकांक पावना हे पावचे म्हणून म्हटलें आनी तांकां की सर हांगा घेवन जशें सर म्हणटा की कंज्युमर कोण आमी सगळे अशें खूब आसा जें आमकां खबर ना आमकां खबर आसची आमी चिंतून घेतली सो जे सर सांगतात ते आमी तेजो फायदो घेवचो वेगळा सर आयज आपण म्हणून येयलो आहा आमची खुबशी अशी डिफिकल्टीज आहा जावं कितें आहा जाल्यार आमी ताका फुडें येवन तांकां उलोवन तें सांगचें तें व्हेरी हेल्पफूल आहा म्हणून सिव्हिल सप्लाय हांव खूब फावटी गेलां पर्सनली वयता अशें न्ही की बाबा ना पूण तांचे कडसून कितलो कॉपरेशन मेळटा ताका तांकां खूब थँक्यू म्हणटा आनी आयज ते हांगा पावल्या जाल्यार तुमी हेजो जाता तितलो बेनिफीट घेवपाचो आनी तुमकां जें कितें आसा तें पयलीं तेंचे बरे भशेन आयकून घेयात आनी तेजे उपरांत कितें आसा तें तांकां तुमी अप्रोच करा हांगासर आमी येयल्या कोणाक तुमकां उलोवंक जाय दिसता तेजे कडेन उलोवयात तेंचे कडेन डायरेक्ट येयात आमी कोणाक जाता तेंचे कडेन सगळे व्हडले व्हडले ऑफिसर आहात म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंट आहात तांकां BPLAचें कार्ड तांकां कित्याक कशें प्रॉब्लेम जाता तांकां BPLAचें कार्ड मेळटा पूण गरीब आसा तांकां ना तांकां धान्य दिना BPL तांकां सुविधा जाली आनी कोण APL कार्ड तांकां धान्य ना लॉकडावन आसा तुमकां कितलेशे येता हे जाल्ले कोण पयशे करा तांकां सुद्दां BPL कार्ड कोण गरीब आसा तांकां ना तांकां पळयात सर हांव सांगता तुमकां लगेच दिवपाक कशें लागता जाल्यार म्हापसा मार्केट म्हापसा तेजे कितें तुमकां जर तरी धान्य दिता पळय सारकें दिना चड पयशे घेता असले कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार तुमी आमकां सांगूंक शकता आतां सरान सांगलें पळय आतां आमचे डिस्ट्रिक्ट फोरम आहा पर्वरी नॉर्थ गोवाक लागून पर्वरी आहा म्हणजे पर्वरी जो आसा पळय न्हू तेज्या पयलीं तुमी जाय जाल्यार आमचे सिव्हिल सप्लाय ऑफिसार म्हापसा आमचो कंज्युमर सेल आसा थंयसर एक इन्चार्ज आहा इन्स्पेक्टर आनी एक सब इन्स्पेक्टर आसा तुमचे कितें प्रॉब्लम आसले तेजोरी येवन तुमी दिवपाक शकता आनी हें करपाक तुमकां चड पयशे लागना तो प्लेन पेपराचेर आनी सदांच सांगलें तशें बील आसपाक जाय बील आनी वॉरंटी कार्ड व्हेरी इम्पॉर्टंट टीव्ही घेतली फ्रीज घेतलो मोबायल घेतलो कंप्लेन आयली मोबायल चला 8 दिसांनी आमी कितें म्हणटा तें म्हाजें नशीबूच सारकें ना ताका लागून हो फॉल्टी मेळोंक लागलो हें नशिबाचें न्हू कितें तरी जर डेफिशियन्सी आहा त्या प्रॉडक्टान जाल्यार फॉल्टी आसा ताका लागून प्रॉब्लम आयलो ताका लागून त्या कितें घेता पळय तुमी न्हू बील अवश्य घेवचें आतां बील कित्याक लागून जाय पडटा आमकां कोणा कडसून घेतला तें कळटलें कितल्या पयशांक घेतला तें कळटलें आनी तुमीच घेतला म्हणून कित्याक बील कोणा कडेन आसना न्ही तें तुमीच घेतला म्हणून कळटलें तें बील ना जाल्यार कळचना तो फाल्यां म्हणूंक शकता म्हाजे कडसून घेवंकूच ना असले प्रॉडक्ट खूब सगळे शॉपाचेर मेळटा म्हणूंक शकता न्ही आतां टीव्ही घेतली कसली आतां व्हिडियोकॉन टीव्ही घेतली 10 शॉपां आहा म्हापसान तेजेच कडसून घेतलें म्हणून कशें कळटलें सो तुमी बील अवश्य घेवचें आनी तें दवरपाचें अशें न्हू कितें आमी नॉर्मली कितें करता जाल्यार बील घेता आनी तें काडून उडयता सायडीक आनी मागीर कितें प्रॉब्लम आसा तुमी सोदूंक वयता आनी मेळना कसलेय तुमी प्रॉडक्ट घेता कितें घेता तेजें बील पयलीं सांबाळून दवरपाक जाय ताका कांय जायना कित्याक तो सेफ प्रॉडक्ट आसता तशेंच हेल्मेट घालता पळय न्हू कोण मोटरसायकल चलयता तो प्रॉडक्ट हेल्मेट घेता तें सेफ आसूंक जाय आमी कितें करता ते 2000 पडून कितें घेवपाचें हेल्मेट ते 300 रुपयाचे 400 रुपयाचे हेल्मेट घेवया ISI मार्क ना सेफ्टी कांय ना केन्ना पडलो एक्सिडेंट जालो पळय जाल्यार तकली भायर पडटा तकली जमनीर पडटा मनीस मरता तेच जर आमी 2000चे ISI मार्क आसलेले हेल्मेट घेतले जे आमच्या तकलेक सेफ आसा आमचो जीव साल्वार जावंक शकता सो कसले प्रॉडक्ट आसा तो सेफ आसपाक जाय हे कायद्यान एज अ ग्राहक आमकां जी कोण वस्तू विकता पळय न्हू ती आमकां सेफ आसपाक जाय हो आमचो हक्क अशें म्हणूंक शकना तुमी कशें घेतल्या मरे कांयच आमी करूंक शकना जेन्ना जर तूं ISI मार्काचो प्रॉडक्ट घेवंकूच ना तो तुका कांयच करूंक शकना तो जर तुवें लो क्वॉलिटीचो प्रॉडक्ट घेतलो
ही क्रीम लायतले सारकें गोरेच जाता. स्पेशली लेडीज कोण आहा पळय ती म्हणटा मातशें सावळे आहा आपल्याक गोरे जावपाक जाय. सो ती क्रीम लायल्यार जाता. हिरोईनी टीव्हीचेर एड दाखयता हो साबण लाय जाल्यार आनी कितें लाय थोडे आनी कसले प्रोडक्ट हें करता. तेजेर सपोज तुमी वापरलो तो प्रोडक्ट आनी तुका कितें प्रॉब्लम जालो तुमी कंज्युमर कोर्टान वचून तेजे बद्दल म्हणजे कॉम्पेन्सेशन तुमकां मेळोवंक शकता. हांगा पयलीं कितें अशें आसलें हेजे होर्डिंग लागता एडवर्टीजमेंट रॉंग एडवर्टीजमेंट करता कायद्यान चड तांकां पेनल्टीची हें नासली. आतां कायद्यान कितें केलां सपोज तुमकां तशें कितें मेळ्ळो एडवर्टीजमेंट केलें कोणी घरात एका प्रोडक्टाची आनी ती फॉल्टी आसा सारकी ना तुवें जेन्ना घेतलें तुका दुसरेंच मेळ्ळें. आतां कोण एडवर्टीजमेंट कोण करता पळय न्हू खंयची कंपनी ताका पेनल्टी आहा ताका 2 वर्सां पर्यंत जेल जावंक शकता आनी 10 लाख पर्यंत ताका फायन घालपाची तरतूद आसा. आनी हे कोण करतले आमचे कंज्युमर फोरम जे परवरी आसा ते करूंक शकता. दुसरें कितें आतां कोण आता सगळं काळें मारून फक्त कोण दुकाना वयल्यान कितें विकत घेता तोच ग्राहक जाता काय जावं आतां कोणें कितें परचेस केलें पयशे दिले घेतले तोच ग्राहक जालो अशें न्ही. जर सर्विसीस तुका तूं खंयच्याय सर्विसीक पे करता आनी तुका ती सर्वीस जर मेळटा जाल्यार तूं ग्राहक जालो ताजो. जशें दुकाना वयल्यान तूं कितें घेता आनी तुका जर तें फॉल्टी सामान मेळ्ळें जाल्यार तो तुजो रायट आसा ग्राहक म्हणून. तोच रायट जेन्ना तुका सर्वीस तूं पयशे फारीक करता आनी तुका जर सारकी सर्वीस मेळना जाल्यारूय तुजो तितलोच हक्क आसा की तुका ती सर्वीस सारकी मेळपाक जाय. हेका लागून ही बऱ्याचशा लोकांक अशें आसता की खबर आसता कायदो कितें आसा कायदो आसा कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट नांवाचो कायदो आसा पूण कितें करपाचें कोणा कडेन वचपाचो. एडवोकेटा कडेन गेलो जाल्यार तो पयशे घेतलो. एक एकदां घडये अशें आसूं शकता की जें सामान आसा तेजी प्रायस कमी आसा एडवोकेटाची फीजूच चड जातली. कोर्टान एक केस घालप म्हणल्यार वर्सान वर्स ते दुखलता केसी त्यो आपल्याक केन्ना न्याय मेळटलो हो एक प्रश्न आसता लोकांच्या मनांत. सो हो जो कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट म्हणचो एक्ट काडला तो हे जे लिगल आस्पेक्ट्स जे कितें आसा जावं जो टायम लागता तो कमी करपाक लागून हो मेन एनेक्टमेंट केला. हातूंत तुमकां जे कोर्टान आमकां स्टॅम्प ड्युटी भरची पडटा केसी फाटल्यान ती भरपाची गरज ना. एक नॉमिनल ड्युटी आसा कोर्ट फी स्टॅम्प तो लावपाचो एप्लिकेशनाक. एप्लिकेशन जर तुमचे जे तुमी सर्विसीस घेतला जावं जे तुमी गुड्स परचेस केला कितें आसूं ते गाडी आसूं जावं एक चॉकलेट आसूं तुमी जी गुड्स परचेस केला त्याची व्हॅल्यू जर 1 कोटी रुपया पर्यंत आसा जाल्यार कंज्युमर डिस्ट्रिक्ट फोरम आसता जो आमचो नॉर्थ गोवा खातीर परवरी आसा थंय तुमी कंप्लेंट फायल करूं शकता. जर जी गुड्स आसा जावं सर्वीस ताची व्हॅल्यू 1 करोड ते 10 करोड पर्यंत आसा जाल्यार ते स्टेट कमिशन आसा आमचें इट्स पणजी जुंता हाऊस पणजी थंयसर तुमी कंप्लेंट करपा जाता. आनी जर जी तुमी व्हॅल्यू गुड्स ते परचेस केला ताजी किंमत जर 1 करोड पेक्षा 10 करोड पेक्षा चड आसात जाल्यार नॅशनल कमिशन आसा ते दिल्ली आसा. सो आमी जे सामान्य लोक आसता ते 10 करोडांचे वस्तू घेवपाक वचचे ना. सो आमकां सगळ्यान चड बेनिफिशरी जे आसा म्हणटा आमकां अप्रोच करचें पडटलें अशें आसा तें कंज्युमर डिस्ट्रिक्ट फोरम परवरी जी सेक्रेटरिएटाची लेन आसा त्या लेनीन गेल्या उपरांत तुमकां एक बँक ऑफ महाराष्ट्र मेळटा. ते बँक ऑफ महाराष्ट्राच्या वयरूच आसा. थंय तुमी जेन्ना केन्ना वतले तुमच्या जर कितें एक डेफिशियन्सी मेळ्ळी सर्विसीन जावं गुड्सान आनी थंय तुमी वतले जाल्यार एक प्लेन एप्लिकेशन जाय. प्लेन एप्लिकेशनान तुमी फक्त मेन्शन करपाक जाय की तुमी कितें घेतलें आनी तें कशें डिफेक्टीव जालें. एक गजाल तुमकां हांव सांगपाक सोदतां की जेन्ना कितेंय तुमी परचेस करता ताजें सदांच बील मागून घेयात. तुमचें जर बील ना जाल्यार तुमचो क्लेम फॉल्स वतलो. बील जर तुमचे कडेन ना जाल्यार कांयच प्रूफ आसचो ना की ती वस्तू आसा ती तुमी परचेस केला.